बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावार आमेन. तुझ्या मगचनो या सकाळीच्या वेळात त्या सुम्याक आमी आराधन करूया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया. साम चॅप्टर 32 वर्स 8 म्हणटा की आमकां, हांव तुका शिकोवन दितालो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतालो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितालो. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा की आज खंयची वाट तूं धरूंक चिंताय, आशोन आसाय, आज हांव ती तुका दाखयतलो आनी म्हजे दोळे तुजेर दवर, तुजेर हांव नदर लावन रावतलो. परतून आमकां 7वी वळी म्हणटा 32 वर्स 7, तूं म्हजो आसरो, अकंताच्या वेळा म्हाका राखताय, सडवणेच्या उल्हास बरीत गितां म्हाका वेडो घालताय. आज दुसरो उपादेश जावन आसा. ह्या दुसऱ्या उपादेशांत देवाचें नांव व्यर्थ काडी नाका. कितलाय पुटी आमी देवाचें नांव व्यर्थ काडलां. फादर नॉयल आमकां बऱ्या रितीन शिकोवन दिवन ह्या आराधन मुखारसून व्हरतलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या दुसऱ्या उपादेशांत खंय आमी चुकल्या जाल्यार आज सुम्यासोनी आमचो संबंद घट करया. आमचे मदीं कितेंय उण्यापण आसा, अस्कत काय संफ्रो ती भायर घाली ह्या वेळा. ह्या आराधना तस सोमी आमकां आदार दिवन दी, बळ दिवन दी. आमचें उण्यापण तो भायर घालूंक आज ताच्या दैवीक रक्तान आमकां नितळ करून दी म्हणून आज हांवें मागया. त्या सोम्याक आमचे जिबी समर्पीत कर मागया वेळा. कुपीत म्हज्या देवा, त्या उड्याच्या रुपार आल्या त्या सोम्याक आज आमी आराधन कर म्हणया वेळा. उंड्या रुपार तो म्हज्या सांगात आसा. हर एक सकाळी तो म्हाका मेळोवंक येता. म्हजे उण्यापण तो जाणा, म्हजी अस्कत काय तो जाणा. तोच म्हजो आसरो, अकंताच्या वेळार म्हाका राखताय, सडवणेच्या उल्हास करीत गितांनी म्हाका वेडो घालताय. वर्स 8 म्हणटा की आमकां, हांव तुका शिकोवन दितालो, तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयतालो. जाय ती वाट आमची आज ब्लॉक जाला. कित्याक जायते फुडें देवाचे विरोध आमी पाता केला. आज त्या सोम्याक सांगया, सोम्या म्हजी वाट उक्ती कर. आज म्हजें दयेन कर, म्हजी काकूत कर. तुज्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्त आनी आज सकाळीच्या वेळा म्हजो आत्मो चिन्नां गुडगुडीचे सर्व विश्वे नितळ कर. सोम्या जेजू, आज तुझे भोव अमोलीक रगत मागता म्हज्या कुडीच्या सर्व विश्व्यांनी, म्हज्या कुटुंबाच्या सहसान्याचेर, म्हज्या घराब्याचेर, म्हज्या आस्त बदकाचेर, म्हज्या सगळ्या बँक बॅलन्साचेर, हांवें हाताक घालूंक वेच्या आज कामाचेर तुझे भोव भाग्यवंत अमोलीक रगत हांव मागून घेता ह्या वेळा. त्या रगतान नितळ कर जेजू. देवसराच्या सगळ्या पासांत आमकां सुटका लाभूं. साताचो पवित्र आत्मो आज जण एकल्यांचेर आमचेर धाड. दैवीक कृपेन, दैवीक सक्तेन, दैवीक बळान तूं आमकां भरायच्या दिसा. सोम्याक आमी आराधन करूया वेळा. जेजूक आमी आराधन कर म्हणया वेळा. Hallelujah, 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 hallelujah. आराधन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. सकाळी चोळा तुका आराधन करतो जेजू. आम्ही तुका स्तुती करतो जेजू, आम्ही तुका वाखाणतो जेजू, आम्ही तुका दिनवासतो जेजू, आम्ही तुका हलोसितो जेजू, आम्ही तुका वंदितो जेजू. राय सोराय तुका कुडा तरी जाऊ जेजू, पदवेदार देव नमस्ते. आमचो मोकेल देव नमस्ते जेजू. आम्ही तुका वंदितो, आम्ही स्तुती करतो, आम्ही तुका वंदितो जेजू. आराधन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. भगवान भगला तुका जेजू, पदवी तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाखाणी तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें नांव साम 130 कीर्तन 130 आमी सांगाता म्हणून विश्वासाने भवरतान त्या सोम्या मुखार म्हणया वेळा. कीर्तन 130 गुंडायतावन सर्वेस्परा, हांव तुका उलो मारता.
सुम्या ऐक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्यात तुजे कांची दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार, सुम्या कोण वाचून उरत. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणी, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फात्याक आशेन रावतल्या पहारेकारा परस चड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. फात्याक आशेन रावतल्या पहारेकारा परस चड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकूट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो, सगळ्या ताच्या पथकांतलो. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे अनुभव आपोरबायची टेस्टिमनी हांगा आसतली. सो लुसी आरान्ना कुवेट, तांकां रेसिडेन्सीचे प्रॉब्लम्स आसले. कशें आराधनान भाग घेतल्या वेळार सुम्यान सगळे अडकळे उण्या पावन तांचे तावन पयस केले. त्या खातीर आयजाया प्रवादे पुस्तकांत देवाचे उतार म्हणटा की 5 वळी 2 आनी 3, आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो, दोंगोर समतोल करतलो, काश्यांच्या दारांची पूड करतलो म्हणटा देवाचे उतार. पळया, ह्या भयणीच्या मुखल्यान त्याच सुमेची सकत गेली आनी जे कितें इम्पॉसिबल जायना म्हूण चिंतले सगळे काम पोंताक पावले. त्या सुम्यान जावं अर्गा होगळाप स्तुती. हे भयणीची टेस्टिमनी आयकया. प्रेज द लॉर्ड. हांव लुसी आरान्ना कुवेट तावन. हांव म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाच्या तर्फेन ही टेस्टिमनी तुमचे मुखार दवरूंक खुशी व्हरता. हांव हांगासर म्हजो घोव, धूव आनी 2 नातरां सांगाता वस्ती करून आसा. आमी सदांय संजेर आमोरी तेर्सा पयलें कुटुंबा सांगाता ब्रदर प्रकाशाचो 12 मिनटाचो व्हिडिओ आनी आतां 40 दिसांचें एडोरेशन पळोवन आसा. नोव्हेंबरांत म्हज्या एका फ्रेंडान हें लिंक म्हाका शेअर केल्लें. ह्या मागण्यांतावन आमकां मस्त बरेंपण लाभलां. एका वर्सांतावन म्हज्या 2 नातरांचो रेसिडेंस ट्रान्सफर जायनातलो. आमी मस्त टेन्शनार आसल्या. हें मागणें आयकूंक सुरू केल्या एकाच म्हयन्या भितर देवाच्या आदारान डिसेंबरान तांचो रेसिडेंस तांच्या आवयच्या नांवार ट्रान्सफर जालो. जानेवारीच्या 31 तारखेर हांव कामांतान रिटायर्ड जालें. म्हजी आनी म्हज्या घोवाची प्राय 60 वर्सां वयर आसल्यान हांगाच्या कानुना प्रमाणें आमचो रेसिडेंस ट्रान्सफर वा रिन्यू जावचें कश्टांचें जाल्लें. पूण देवाच्या आदारान आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाच्या मागण्याद्वारे आमचो दोगांयचो रेसिडेंस एका वर्सा खातीर ट्रान्सफर जाला. धन्य देवाक आमच्या काळजांत तावन अर्गां दिता. प्राइज द लॉर्ड. आमच्या मदीं आसा फादर नॉयल. आमी काळजांत थावन तांकां स्वागत करया, कित्याक म्हणान देव बरें करूं म्हणया. कित्याक म्हणल्यार हर एका वेळार आमी आपयल्या वेळार ना म्हूण नासतना ह्या सुवातेर येवन आपल्या माय भाशेन कोंकणी भाशेन जायत्या लोकांक समजोवच्या बरी देवाचे उतराचे प्रसांग करन आसात. तांच्या खातीर मागया आमी आनी आराधन ते मुंदरसून व्हरतले. क्रिस्तांतें मोगाच्या भाव भयणीनो, सक्रामेंतान आसच्या जेजूचे समोर आमी आसा आनी आयच्या दिसा देवाच्या दुसऱ्या उपदेशा वयर आमी नियाळ करनासतना जेजूचें उतर आतां आयकूंक आमी तयार जावया. साम मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 5 वाक्य 33. जेजू तांकां म्हणालो, पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां. सापूत घालून दिल्लें उतर मोडी नाका आनी सर्वेस्वरा मुखार आण घालून बसयल्लें फारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगतां, सापूत घालचोच न्हय. आकाशाच्या नांवान सापूत घाली नाकात, कित्याक देवाचें सिंहासन तें. भुमीच्यान सापूत घाली नाकात, कित्याक देवाच्या पांयांची मणय ती. जेरुसलेमाच्या नांवान सापूत घाली नाकात, कित्याक व्हड रायाचें शहर तें. आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सापूत घाली नाका, कित्याक एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सकनाय. तुमचें उलोवणें जाय जय वय वा न्हय, हाचे परस चडीत कितेंय आसल्यार तें देंवसरांतावन येता. देवाचें उतर हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता.
मोगाच्या भाव भयणीनो, किर्तनगार 8व्या किर्तनांत पयल्या वळींत अशें सांगता, कितलें वर्तें तुजें नांव सर्वेस्परा अख्खे प्रितुमेचेर. आयच्या दिसा देवाच्या दुसऱ्या उपादेसा वयर आमी नियाळ करनासांव, देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. कितें जावंक बरो हो उपादेस? केवल एकच लायनीर बरोवन आमकां दिला, एकच वाक्य, देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. तर हांवें आतां वाचपाक आनी ह्या उपादेसाक संबंद कसलो? आमी जशें नियाळ करन मुखार वेता हांव तुमकां सांगतलो हाजे मदलो संबंद कसलो म्हणून. ताचे पयलें आमी पळोवंक जाय हो उपादेस देवान मोइजे मारिफात इस्रायल लोकांक दिल्ले उपादेस 10. आनी ह्या 10 उपादेसा वयर आमी ह्या दिसांनी नियाळ करनासांव. आनी देव मनशांक उपादेस कित्याक दिता म्हणलें एक सवाल आमच्या मतींत उपजाता जावंक बरो. देवान मनशाक उपादेस दिल्ले कित्याक म्हळ्यार मनीस देवा कडेन आनी एकामेका कडेन एक बरो संबंद रचून हाडून दी म्हणून. देवाक जाय तसो खालतो जावन जियोन दी म्हणल्या खातीर. आनी त्याच देखून थोडे उपादेस देवाच्या आनी मनशाच्या संबंदा विशयान उलयल्यार आनी उरले उपादेस मनशा आनी मनशा मदल्या संबंदा विशयान उलयतात. तशेंच आयचो दुसरो उपादेस आमकां देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका म्हणून सांगता. देवाचें नांव व्यर्थ काडचें म्हळ्यार कितें? आमच्या जिणेंत केदळांपुणी आमी देवाचें नांव व्यर्थ काडता गे. खंयचे म्हणी संदर्भ आमच्या जिणेंत आयल्यात की खंयसर आमी देवाचें नांव व्यर्थ काडून फोटी मारले आसात गे. आमी एक दाखलो घेवया, नांवाचो महत्व कितलो. एक एग्जाम्पल, आमच्या घरांत आमची वडिलां आसात जावंक पुरो, म्हजी मम्मी म्हजी डॅडी या वडिलां. कोणी म्हणी तुमी तुमच्या मम्मी डॅडीक नांवान आपयतात गे, या पप्पा मम्मी म्हणून सांगतात, या मम्मी डॅडी म्हणून सांगतात. तशेंच जावंक बरो तुमी काम करतात ऑफिसान, तुमच्या बॉसाक तुमी कितें म्हणून आपयतात? नांवान आपयतात गे, या सर म्हणटात, या बॉस म्हणून आपयतात. न्ही आमी गौरव दिता त्या मनशांक, आमी गौरव दिता, आमी तांकां नांवान आपोवंक केदळांच आपयना. तर ह्या संवसारांत आमकां जल्म दिल्ली, ह्या संवसारांत आमच्या कामार आमचेर जबाबदारी आशिल्ल्या मनशांक आमी नांवान आपयना. तर आनी एकलो आसा, सर्गा संवसाराचो रचणार, आपल्या एकाच उतरान सगळो संवसार ताणें रचून हाडला. ताचें नांव आमी कितले फावटी काडटा आमच्या दिसपडट्या जिणेंत? जावंक पुरो सपूत घालून प्रॉमीस करता आमी, देवाच्या नांवान सपूत घालता, देवाच्या नांव सांगून सांगता हांव अशें करतलो तशें करतलो. गॉड प्रॉमीस कितले फावटी सांगता आमी दिसाक? आमच्या संवसारान जियेतना आमकां आवय बापायचें बेन दिसता न्ही गे, या आमच्या बॉसाचें आमकां बेन दिसता नांव आपोवंक. तर केदळां म्हणी आमी चिंतून पळयता की हो देव आपल्या एकाच उतरान सगळो संवसार रचल्लो, सर पदवेदार, सगळे सृश्टीचो रचणार, ताच्या नांवान आमकां फोटी मारूंक जातात, ताच्या नांवान फट साक्ष आमकां दिवंक जाता, ताच्या नांवान मोस करूंक जाता. असलें चिंताप आमचे मतींत केदळां रिगल्लें मोगाच्या भाव भयणीनो. संदर्भ साबार येतात आमच्या जिणेंत देवाचें नांव काडूंक. कित्याक म्हळ्यार जर भक्तिका मदें जर आमी देवाचें नांव काडलें, भक्तिका आमकां बेगीन स्पाती येतात, तें आमी केदळांक जाणा, हें आमचें ट्रीक. देवाचें नांव घालून सपूत घालून आमी कितें सांगल्यार जाता, कित्याक म्हळ्यार देव आमकां पळयना म्हणून आमी चिंता. मोगाच्यानो इस्रायल परजा देवाचें नांव काडूंक मस्त भियेतली. कित्याक म्हळ्यार देवाचें नांव म्हळ्यार त्या नांवांत एक पवित्रकाय आसली, आनी ती पवित्रकाय बसटोंक तांकां नाका आसलें, त्या देखून देवाचें नांव समेत ती काडिनातलीं. आमकां देवाचें नांव काडचें बारीक सलीस जालां. केदळान जाय तशें आमी नांव काडटा. आयचो वांजेल जो आमी आयकलो तो मातेवाच्या वांजेलांत 5वो अध्याय. जेजू दोंगरा वयलो प्रसंग दिता, सर्मन ऑन द माउंट आमी म्हणटा. थंयसर बसून आपल्या शिसांक तो शिकोवन आसा आनी कितें शिकयता, आपल्या दिसपडट्या जिणेंत कशें तांणी एक संबंद बरो करयेत म्हणून. जावंक पुरो देवा कडचो संबंद, जावंक पुरो तांच्या एकामेका कडचो संबंद. आनी हांगासर देवाच्या उतर तो आपल्या शिसांक दिताना थोडे फावटी आमी कितें चिंता, आमचो जेजू
देवाच्या उपादेसा विरोध आल्लो कोण ना. इस्रायल कित्याक म्हळ्यार केदळांय इस्रायलच्या कायद्यांच्या विरोध तो गेल्लो. पूण आयचें जें कितें हांवें तुमकां वाचलें 33वें वाक्य 5व्या अध्यायांत जेजू ह्या दुसऱ्या उपदेशाक एक नवोच अर्थ दिता. आनी जेजू म्हणटा तुमी देवाचें नांव व्यर्थ काडूं नजो. म्हळ्यार देवाच्या नांवान सापूत घालूंक नजो. देवाच्या नांवान कोणाकी कितेंय बाचोंक नजो. कित्याक म्हळ्यार देवाचें नांव पवित्र जावन आसा. केवळ देवाच्या नांवान मात्र न्ही, देवान रचयल्ल्या संगती वयरी सापूत घाली नाका. कित्याक म्हळ्यार त्यो संगती तुज्यो न्ही, देवान रचल्यात. जावंक पुरो आकाश, जावंक पुरो ही भुमी, जावंक पुरो हांगासर अशी व्हड व्हड देवाळां ह्या टेंपलां तांचे वयर सापूत घाली नाका. कित्याक म्हळ्यार हें सकट तुजें न्ही. तूं ताजो धनी न्ही, ताजो धनी जावन आसा देव. आनी ताचे वयर तूं सापूत घालन देवाकच देवाची निंदा तूं उसारताय. देखून ह्या संगती वयर केदळान सापूत घालून वचा नाका म्हणून जेजू आमकां सांगता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी ह्या देवाच्या दुसऱ्या उपदेशा वयर ध्यान करनासतना आमच्या जिणेंत केदळां पुरा आमी खंयचे रितीन देवाचें नांव व्यर्थ काडटा म्हणलें आमी चिंतून पळोवंक आसा. पवित्र स्नान घेतिल्ल्या हर एकल्याक देवाचो एक उपदेश आसा. आनी आमकां एक वर्ती जबाबदारी आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ती जबाबदारी जावन आसा देवाचें नांव राखून व्हरचें. देवाचें नांव राखून व्हरचें म्हळ्यार आमी देवाचें नांव काडयेत केदळां ताका हरसूंक आसतना, ताका अर्गां दिवंक आसतना, ताका होगळाप आमी दितना देवाचें नांव आमी काडटा. सर्वेस्परा देवा आमच्या राया म्हणून ताका उलो मारता. बऱ्या संगतींनी आमी देवाचें नांव काडूंक जाता. पूण आमी जेन्ना पवित्र स्नान घेतली, लोक आमकां पवित्र स्नान घेतली पवित्र सभेचे सांदे म्हणून वळखता, ही क्रिस्तांव म्हणून वळखता. आनी त्या लोकां मदें आमी जियेतना केदळां आमी कितें वायट केलें जाल्यार लोक आमकां सांगता हो कसलो मनीस, क्रिस्तांव जावन कसली साक्ष हो दिता. त्या देवाचें नांव हो काडटा, सदांच इगर्जेक हो वेता जाल्यार जेजू बरी या देवा बरी हो जिवंक शकना. मोगाच्यानो देवाक साक्ष दिवची जावन आसा आमची वर्ती जबाबदारी. तेंच जावन आसा पवित्र सभेचे पवित्र स्नानांत आमी केल्ले बसवण्यो. देवाक आमी साक्ष दितल्या बऱ्या रितीन न्हय वायट रितीन. बऱ्या रितीन बऱ्या जिणे वरवीं आमी देवाक साक्ष दितल्या, न्हय आमच्या वायट करण्या वरवीं, न्हय आमी जेन्ना वायट उलोवन देवाचें नांव पाड करता तेदळां. पवित्र स्नान पयलें जाल्यार दुसरें जावन आसा आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत देवाचें नांव आमी काडटा म्हणून हांवें येदोळूच सांगलें. सबार फावटी आमी काडटा देवाचें नांव. जावंक पुरो देवाच्या नांवान सापूत घालून हांव सांगता तुजे पयशे तुका हांव एका हप्त्यान फाटीं दितां. एक हप्तो सोडया, एक म्हयनो जाल्यार पयशे फाटीं दिना. कोणाक फटकिरो करताय मनशा? तूं कसोय फटकिरो तुज्या देवाकी फटकिरो करताय गे. जावंक पुरो देवाच्या नांवान सापूत घालून सांगता हांवें चोरी करूंकूच ना. गॉड प्रॉमीस हांवें चोरी करूं ना. ह्या देवाच्या नांवान सापूत घालून हांव सांगता हांवें चोरी करूं ना. चोरी केल्याय जाल्यार करूं ना म्हणून सांगताय. तूं कसोय सोर फटकिरो देवाकी सोर करताय गे. हेंच जावन आसा मोगाच्यानो देवाचें नांव आमी व्यर्थ काडचें, देवाच्या नांवान सापूत घालचो, देवाचें नांव पाड करचें म्हळ्यार आमकां केवळ पवित्र सभा देवाचें नांव व्यर्थ काडी नाका म्हणून सांगता, देवाचें नांव काडी नाका म्हणून सांगना. परतून हांव सांगता देवाचें नांव आमी काडयेत केदळां. आमी जेन्ना देवाक हरसिता, खऱ्या काळजान देवाक आराधन करता, ताका अर्गां दिता, ताणें केल्ल्या उपकारा खातीर ताजो उपकार बावडटा, तेदळां देवाचें नांव काडा. वायट करण्या खातीर देवाचें नांव काडी नाकात. तिसरें जावन मोगाच्यानो देवाच्या नांवान शोशण करचें. जावंक पुरो हेरां थंय दुबळ्या धाकट्यां थंय बेश्टोवचें आनी तांचे थंय भिरांत उपजावची. सांगचें देवाच्या नांवान तुवें अशें करिनातल्यार तुका असलो परिणाम जाता. आमचो देव शिक्षा दिवंक राखून बसला गे. हे आमचो देव काकुलदार. आपल्या भुरग्यांक आपले हात उक्तडून धरून तो स्विकार करता जाल्यार तो आमची शिक्षा दिना, पूण आमकां बरें करचो देव तो. तर दुर्बळ्या लोकां थंय, अशिकपी लोकां थंय आमी आमची वायट चिंतना, आमची ती भिरांत देवाच्या भिरांते वरवीं आमी लोकांच्या मतीन घालता नेंगी. तशेंच जावन आसा आनी एक वांटो आमकां कॅटेकिजम ऑफ द कॅथलीक चर्च
आमची ही दोतोर न्हू पवित्र सभेची आमकां शिकयता देवनिंदा. जेन्ना आमी देवनिंदा करता ह्या दुसऱ्या उपदेशाच्या विरोध वेता. कशी आमी देवनिंदा करता? जावं बरो आमच्या करण्यांनी उतरांनी आमी देवाचे विरोध उलयता, देवाचे विरोध वेता तें संगती करता. कुमगाराक पवित्र सक्रामेंतांतल्या देवाक फावो तो मान दिना. ही जाता देवनिंदा मोगाच्या भाव भयणीनो. पातक आमी सकट करता, देवाचे उपदेश आमी मोडता, देवाच्या आनी पेल्याच्या संबंधाच्या विरोध आमी वेता, जाल्यार देव आमचो काकुळदार आमकां सदांच आपल्या गोपान फाटीं आपूण हाडटा. कितलीं पातकां आमी केल्यार, कितले पयस आमी गेल्यार देव आमकां सोडून घालिना. हो जावन आसा आमचो भावार्थ. आनी खंडीत जावन ह्या भावार्थान आमी जियेतना देवाचें नांव पवित्र म्हणलें आमकां दिसून येता. देवाच्या नांवान आमी सबार संगती करूंक शकता. जावं पर तुमकांच कितल्या जाणांक देवाचें नांव काडिल्ल्यान बरेंपण घडलां तुमच्या कुटुंबांनी, तुमच्या वैयक्तीक जिणयेंत. तर कित्याक आमी देवाचें नांव व्यर्थ काडी जाय? देवाच्या नांवाचो बरो उपयोग आमी करया. आज प्रत्येक जावन ह्या सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी बसोन आसतना, ह्या दिंबेर पडोन मागणें करून आसतना, तुज्या नांवाची महिमा म्हाका दाखय सर्वेस्परा म्हणून मागणें करया. आनी तुज्या नांवा वरवीं तुजें नांव काडून हेरांक कुमोग करूंक, हेरां थंय तुजो मोग घालूंक, आनी त्या मोगा वरवीं हेरांक जाय आसची कृपा देवा वरवीं तांकां मेळोन दी म्हणल्या खातीर आमी वावरूंक, आमकां जाय आसची कृपा देव लाबोनी म्हणून आमी मागया. मोगाच्या न्हू सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी आसतना आमचे दोळे आमी धांपया. हे मागणें आमी चलोवन व्हरतना आमकां साबार जाणां तांच्यो स्तेसांवां, तांच्यो गरजो आमकां धाडून दितात, यूट्यूब लायव्हाचेर आमकां मेळटात. तशेंच साबार जाणां हांगासर देवा थंय प्रार्थना करन आसात. तर तुमची काळजां उगडोवन त्या सर्वेस्परा देवा मुखार जे कितें तुमचे गरजो आसात ते मुखार हाडा. हांगासर आमचे कडेन आयिल्ल्यो गरजो आसात ते सकट सांगाता. सर पदवेदार देवाक आमी समर्पण दिवया. आमचो रचणार, आमचो धनी, आमचो पोसणार आमकां तो केदीन सण घालिना. केवल आमी कालती जावन ताजे थंय सारूंक जाय. आनी तेंच आमी आज करना साव. दोळे आमी धांपया. सर्वेस्परा देवा, आज तुजे मुखार तुजी भुरगीं सरपडोन नमस्कार करून प्रार्थना करनासतना जी मागणी ती करतात, जी अत्रेक ती उचारतात, आनी जी मागणी तांणी दान दिल्यान ती सकट आमी तुजे मुखार दवरता. तुजे अद्भुत दयेन आमचेर दिश्ट घाल सर्वेस्परा. आज आमच्या सोमेस तांचेर तुजें नांव आमी काडटा. तुजें नांव काडणं व्यर्थ आमी करिना. बगर ह्या नांवा वरवीं आमचेर तुजें आशिर्वाद, तुजें बरेंपण, तुजी भलायकी आमी मागोवन घेता. आनी तुवें हेंच आमकां भासोवन दिलां. तुजी भासोवणी आमच्या जिणयेंत खरी जावन दी सर्वेस्परा. ही सर्व प्रार्थना, ही सर्व विनवण्यो तुजे मुखार सर्वेस्परा आमी ओपून दिता. लोकांनी जे कितें मागलां आनी आजून मागून आसात तांच्या ह्या विनवण्याचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे अपरिमीत दयेन तांकां जे कितें गरज आसा फावो कर सर्वेस्परा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू फादर नॉयलान बऱ्या रिती अर्था भरीत दुसऱ्या उपादेशा वयर आमकां शिकोवन दिला आनी सगळ्या पॅटिशनां ते ताणें मागला. एक घडीभर आमकां समी सुमेच्या हातान समर्पण दिवया. कीर्तन 50:1 साम चॅप्टर 51 वर्स 1 आमी सांगता रिपीट करया. काकळूत मुजी कर देवा, तुज्या थीर मोगान, तुज्या ओढ दयाळ्यान अपराध मुजे पुसून काड. काकळूत मुजी कर देवा, तुज्या थीर मोगान, तुज्या ओढ दयाळ्यान अपराध मुजे पुसून काड. घडीभर त्या सुम्याचेर आमचे पूर्ण दिश्ट आमी कांसवया. ह्या दुसऱ्या उपादेशा वयर कितल्याय पटी आमी देवाचें नांव व्यर्थ काडला. कारणा विणे आज त्या सुम्या लागीं काकूळट मागया. कित्याक तो काकुळदार जावन आसा, तो दयाळ जावन आसा, तो आमचो मोग करतलो जावन आसा. जांफ्रो जायती इराराय बेजाराय आमच्या जिवितांत आसा. ह्या दिसांनी कश्टा वयर कश्ट आमचे जैत वर नासा. जायते पटी खंयची शिक्षा म्हूण आमी तांतूच बुडोवन रावला. जांफ्रो जेजू आयला आमकां शिक्षा दिवंक न्हय, आमकां वेंग मारूंक, आमचो मोग करूंक.
कित्याक त्या खातीर तो दयाळाय असो आनी काकूदार देव जावन आसा. त्या सोम्याक आमी आराधन करी म्हणया. सोम्या म्हाकाय तुज्या बरी कर सोम्या. एक खालते काळेजाज म्हजे कर सोम्या. एक निर्मळ काळेजाज म्हाका रचून दी सोम्या. म्हाका तुज्या मोगाचे हातेर कर जेजू. सोम्या तुजे रस नदर लावन रावूंक म्हाका कृपा आनी बोळ्ळा बाई. ह्या खरेंच मध्ये पवित्रपणान जिवीत जिवंक म्हाका आज आदार आनी बोळ्ळा बाई म्हणून आज त्या सोम्याक उलो मारनाय म्हणया. सोम्याची दैवीक सकत मागून घेवया वळा. कर म्हाका सोम्या सगळे सांगया आमी कर म्हाका सोम्या. शांती साधन सोम्या जीवन मोजे धनिया जावे स्तुती गायन. कर म्हाका सोम्या. कर मोगाळा जेजू आज कर म्हाका म्हाका तुज्या मोगाचे हातेर जेजू. तुझ्या भितरले सगळे उण्यापण असतात काय पयस तुझ्या भाग्यवंत अमोलिक रक्तान नितळ कर. आयचे समय हातागल्या कामाचेर आशीर्वाद कर जेजू. तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ आयचो दीस आशीर्वादांनी भर बेसवानी भर. आज खंयची कामाक आमी हाती घालूंक येता आमच्या कुटुंब आमच्या भुरग्या बाळांक जण एकल्यांक तुज्या आतां समर्पित आमची पिडा असतात काय उण्यापण आमची खावचिणी भिरांत सगळे रक्तान धुवन नितळ कर. सगळे बदपसत उठय तुझ्या स्पिरितान आमकां भर. तुझ्या भाग्यवंत रक्तान आमकां नितळ कर. आशीर्वादांनी भर जेजू. तुझी कृपा आमचेर वाळून येवं दी म्हज्या जेजू. तुझ्या पदवेन आमकां भर. तुझ्या सक्त्यान आमकां भर. तुझ्या ध्यानान आमकां भर म्हज्या जेजू. आसमान खर सुमेक मोगाचे हातेर म्हज्या जेजू. सगळे उण्यापण म्हाका सोडाय म्हणून तुवें परत मागता. जीवन मोजे धनिया जावी स्तुती गायन. आमची तकले आमी बागोवया. निमाण्या बेसावांक आमी म्हणया सो साक्रामेंट मोस्ट होली. Sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving All praise and all thanksgiving be every moment time. Every moment time. O sacrament most holy. Sacrament most holy. O sacrament. O sacrament divine. All praise. All praise and all thanksgiving be every moment time. O sacrament. त्या जेजूचे दिष्ट कांचो म्हणया वळा. O sacrament. Most holy. O sacrament. O sacrament divine. All praise and all thanksgiving Praise and all thanksgiving be every moment be time. every moment time. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचें फादर नोएलाक आमी काळ जाता देव बरें करूं म्हणया. आनी तांच्या मिसांव कामांत सुमेची विसनार आशिर्वादा देव नेवंदी म्हणून मागया आमी. तशेंच म्हज्या मोगाचें लिंक जायत्या लोकांक धाडा आनी हे 10 दिसान जाता तितले भाव भयणी आमी भाग घेवया. जण एकल्या आशिर्वादाचो दीस आयचो फौज जावं दी. तुमची खंयची टेस्टिमनी सोम्यान कितें बरेपण केलां तुमकां ती टेस्टिमनी तुमी आमकां ऑडियो नाजाल्यार व्हिडिओ मुखांतर तुमी धाडये. प्रेज द लॉर्ड.